हांगासर फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा एक इनॉग्रेशन स्टोन, एक एक्सपोर्ट क्वॉलिटी फीश टेस्टींग लॅब घालपाचो हांगासर गव्हर्मेंटाची एक येवजण आसली आनी एक बॉम्बे एजन्सीक तांणी एपॉयंट करपाचो प्लॅन आसलो. हांगासर एक सेंट्रल मिनिस्टर तसोच आमचो आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर आनी इन द प्रेजन्स ऑफ विजय सरदेसाय आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे तांणी हांगासर हो फावंडेशन हो जो बुन्यादीचो फातर आसा तो घातलेलो. पूण आतां इतलीं वर्सां जालीं, सुमार 5 वर्सां जालीं हांगासर आमकां कांयच दिश्टी पडना. आनी आतां नुस्त्या हे दिसांनी गोंयचें नुस्त्या आमकां मेळना, चड भायल्यान इंटरस्टेट नुस्तें येता आनी हें इंटरस्टेट नुस्तें गोवोरमेंट म्हणटा आमी बॉर्डराचेर चॅक करतात. आतां तें कशें चॅक करतात तें आमकां कांयच डिस्क्लोज करिना. तशेंच जेन्ना नुस्तें होलसेल फीश मार्केटांत भितर येता तेन्नाय ते म्हणटात नुस्त्या टॅस्ट करता आनी फॉरेन्स ते नुस्तें टॅस्ट करतात, पूण ताचो रिपोर्ट ते आमकां दाखयनात. सो ते आमकां टॅस्टींग कशें करतात ते दाखय म्हळ्यार ते दाखयनात, मिडियाक ते एलाव करिनात. तर आतां हें कोणें समजोवपाचें की बाबा ते फॉरेन्स नुस्तें टॅस्ट करतात वो लोकांच्या दोळ्याक पानां लायतात काय म्हूण. कांय प्रमाणांत गोंयांत नुस्तें भायल्या राज्यांतल्यान येता देखून शिमेचेर क्वॉलिटी काउन्सील ऑफ इंडियाची सेंटरां लेगीत आसात. पूण थळावे सांगता त्या प्रमाण त्या सेंटरांनी आयिल्लें नुस्तें चॅक करिनासतनाच फुडें धाडटात. आतां पासून आयज आमी अशें आमकां वारंवार कळटालें ह्या दिसांक चडांत चड म्हणल्यार नुस्तीं सप्लाय उणी आसा आनी प्रिजर्वडूच नुस्तीं येवपाक चान्सीस आसा. सो फॉर्मेलीन हें स्ट्रेटींत एंटर जावपाक खूब चान्सीस वाडले आसा. सो हेजे प्रमाणान हें जो क्वॉलिटी कंट्रोल बोर्ड काउन्सील पळय घातलें आसा न्ही, क्वॉलिटी कंट्रोल काउन्सील पळय जें घातलें आसा न्ही, हेंची हेमी सारकें स्ट्रिक्टली काम करप सामकें गरजेचें गोंयकारांची सेफ्टी खातीर आनीक बरें हें मेळपा खातीर, जेवण मेळपा खातीर. गोंय जेन्ना आमी हांगचो तो अधिकारी आसा ताका विचारलें, तो म्हणटा की डेटा शेअर करपाक रायट ना. आमी ताका फक्त इतलेंच विचारलें, ऑफ कॅमेरा विचारलें की तूं तपासणी जाता काय ना. आं तपासणी जाता जाता ती अशी तळ्यात म्हळ्यात उत्तर मेळटा तेंचे कडल्यान. ही तपासणी सारखी जावची ज्या कारणान लोकांचें आरोग्य बिगडपाना. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस आनी बोबेश बोरकार.